आपली गाडी ब्रेक डाऊन झाली त्यांना तो एक एक्स्ट्रा गाडी फाटल्यान घेऊन पावता तेन्ना आयज एम्ब्युलन्स ह्याच जर आसा ती ओल्ड गाडी एम्ब्युलन्स तुम्ही पळोवंक शकता गोंयचो सीएम आपल्या फाटल्या गाडी घेऊन पावता 2-2-3-3 गाडयो एमटी गाडयो पावता तशेंच एम्ब्युलन्स एका बरी जर दिता आमच्या गोंयच्या लोकांक कितें जालें नवी दिवपाक कितें जाला तर एक सुद्दां हांव गोंयच्या सीएमान सांगूंक करता आनी विश्वजीत राणे सांगूंक करता तुम्ही सुद्धा एक एम्ब्युलन्स वाटेल आणि एम्ब्युलन्स करात कित्याक आमकां मुख्यमंत्र्याच्या वाटेर प्रत्येक गाडयेची गरज ना ते वाटेर पोलीस असता पोलीस पायलट असतात ते गाडी मुख्यमंत्र्या पासून व्हरोंक वता पूण एका पेशंटाक हांगा जर कितें जालें आनी गाडी ब्रेक डावन जाली आनी कितें एक्सिडेंट जालो जाल्यार पेशंट वाटेरूच मरतलो मरे त्यापेक्षा आनी एक गाडी एम्ब्युलन्स वाटेर आनी एक गाडी एम्ब्युलन्स करपाची नाल्यार बरी कंडिशनान म्हयन्याच्या म्हयन्यान गाडयेचे मरे टेस्टिंग घेवपाक जाय गाडी बरोबर बरी दिल्या का म्हणून तुमकां तुमचे ड्रायव्हर मेडिकलाक ज्यो गाडयो ज्यो चलतात जीएमसी गाडयो चलतात हॉस्पिटलाक ज्यो गव्हर्मेंटाची गाडी चलतात हे तुमकां ड्रायव्हर सांगूंक शकना आमच्यो गाडयो कितें जाल्यात न्हू कित्याक ड्रायव्हर जर सांगलें गाडी दुसरी दिवंक जाल्यार मुख्यमंत्री स्वताहून दुसऱ्याक ही गाडी आपल्या फाटल्यान 2-2 गाडयो घेवन पावता एक्स्ट्रा एडिशनल घेवन जर पावता जाल्यार खरोखरच आमच्या गोंयचे जनतेची सुरक्षा म्हाका दिसना गोंयच्या जनतेची सुरक्षा हितून कांयच ना ह्यो गाडयो ह्यो स्लॅबाच्यो गाडयो आमच्या गोंयच्या जनतेक दवरल्या आनी मुख्यमंत्री आपल्या फाटल्यान फुडल्यान 2-2, 3-3 गाडयो घेवन पावता ह्यो गाडयो तुमकां दिवपाच्यो खरें म्हणजे तुमी तेजी कामां करिना तुमचे कामां जायना असल्यो गाडयो तुमकां दिवपाच्यो जे एमएलए जे आसात बीजेपीचे तांकां हांव सांगता आनी बीजेपीचे मिनिस्टर जे बीजेपीचे मिनिस्टर हांव उलो करता तुमी एसेंब्लीक बसल्यात हे कितें करपाक बसल्यात कुत्र्यांच्यो गजाली करपाक मनशांच्यो गजाली करात मनशांक गाडयो ना हांगा मनशांक ज्यो कितें जाल्या उपरांत हॉस्पिटलांत तुमी तात्काळ करतात हॉस्पिटलांत वचना फुडें तुमकां पयशे आमचे गोंयचे लोक दितात फुकट तुमी काय करिनात तुमी पयलीं एडमिशन घेता आसतना 100 रुपया घेतात आनी वखद सुद्दां आमकां भायले घेवचें पडटा जीएमसी कॉलेज जी आसा आनी म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आहा आनी सावथाक हॉस्पिटल आहा ह्या हॉस्पिटलांनी जर वखदां जर फुकट जर मेळना तितून प्रायवेट फार्मसी कित्याक लागून दवरल्या आनी बजेटीक तुमी सांगता गोंयचे जनतेक आमी सुविधा दिता म्हणून तर वखदां आमकां जीएमसीन ही प्रायवेट फार्मसीन कशी मेळटा तुमचे सांगता ती कित्याक लागून मेळना हे गोश्टीतून हांव उलयतां आपण गोंयचे जनतेची खरोखरच धक्काबुक्की करतात हे भितर येवची बसतात गप्पा गोष्टी करतात आनी एकामेकाक घरा इतके जाले आपले जर तुमी रोहन खंवटे आनी विजय सरदेसाई तुमी पळयल्या दाखयता फाटल्यान उडकी मारता एकामेकाचेर आनी बेस्ट ढकलले दुवांतात तशें जायना जेन्ना काम करतात तूं ऑपॉर्च्युनिटी ड्युटी आसता तुमी भितर सेटींग जावं नाका ह्या सरकाराचेर कोणाचो विश्वास उरलेलो ना हो सरकार जो आसा न्ही तो हक्क सरकार तांकां असल्यो गाडयो दिवपाची मिनिस्टरांक हांव तरी ओपनली सांगता मिनिस्टर हे लायकीचेच ना हे आयज गोंयान सरकारचे चलयता हे मिनिस्टर लायकीचे ना असल्यो गाडयो तांकां दवरपाचे आनी सगळ्यो गाडयो दिवपाच्यो